किदो हाय फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग. आज फ्रेंड्स आत्ता आम्ही सुंगटां हाडू गेल्ली, घेवन येयली सुंगटां. दाखयता हांव तुमकां. आतां हांव न्ही शीत करू दवरला आनी मस्का सांग घान घेवन कांदो आनी बटाट घान शिजो दवरला उदक घान. आतां सुंगटाचें आंबट करया म्हण प्लॅन केले. सुंगटां बी थोडी हाडली हांवें, कित्याक म्हळ्यार म्हाका नुस्तें जाय आशिल्लें, नुस्तें मेळ्ळें आनीक थांबा चाळटा एक मिनीट. नुस्तें मेळनाशिल्लें आनी थोडीच सुंगटां हाडली. सुंगटां ताजी आशिल्ली. आनी आतां हे सोय घालचे, हरवो मसालो, कोथंबर, मिरसांग, हळदी पीठ आनी 2 अशे आंब्या सोला खतखतो उडोवचे. पळय आतां तो तापरी आंबो आसा, आंबो जाल्यार आंबो घालूं येता. आंबो घालची ना, हांव सोलत उडयतले. आनी सांग, बटाटे आनी कितें कांदो घान शिजो दवरला. आतां हांव सुंगट सरी करूं वयता शिजो दवरना आनी मसालो बी दाखयत तुमकां. ओके, सुंगट दाखयत थांबा. फ्रेंड्स, इतलीच सुंगटां हाडली हांवें, कित्याक म्हटल्यार जास्ती हाडल्यार बी बरी सुंगटांच खावची पडटली म्हण घेवन आज हांव बेजारात आसा. मासली मेळना बरोबर म्हण. फक्त सुंगटांच आशिल्ली, कांय नाशिल्लें मासली. सादारण आसा हे पळय, ताजी आसा तो. आतां हांव हे क्लीन करता. आनी बी हाडूं जाता आशिल्लें, पण कोणाक जास्ती अशी आवडनात. थोडीशी फ्राय करता आनी 2-4 फ्राय सांजचे मागीर चिकन सुक्का बी करूं जाता. तशें म्हण हांव इतलीच हाडले. आतां ही हांव क्लीन करून घेता आनी आमटा मसालो काडटा. पळया तुमी, हां, दिसता न्ही. आतां थंय भायर बसून हांव क्लीन करता. दाखयता हांव खंय बसतलें म्हण. एक मिनट आं. हिंग बसता, कित्याक म्हळ्यार गरमी न्ही. आज हिंग बसतलें हांव सुंगट सरी करूंक. सरी करतना व्हिडिओ काडूंक कोण ना. आतां मसालो काडची, मागीर दाखयत तुमकां. हां, पळया फ्रेंड्स, सुंगटाक हांवें मसालो काडलो. सोय, कोथंबर, हळदी पिठो, मिरसांग मात जास्तीच घालता हांव. धुवन घेतला. 2 तरेची मिरसांग आसा, गुंटूर मिरची आनी बेडगी मिरची. पळय सुंगट हांवें क्लीन केली. एक 5-6 अशी फ्राय करतले. जास्ती खायनात आमी, म्हळ्यार हीट बी जाता न्ही, तशें म्हळ्यार थोडीच हाडली हांवें. तशें म्हण फस्ट उनत न्ही. हितूंत आंब्या सोलो घातला हांवें. आतां हे दुसरे तोपा घान घेता. हो मागेलो अनवाळ तोप. आनी सुंगट घालता 10 आनी हे मसालो वांटून घेवन खतखतो घालता. इतलेंच वांट्टलो हांव. कोथंबर, हळद, मिरसांग आनीक सोय न्ही, तिनूच सोल तर घातला. ओके, आतां हांव हे वांटून घेता. हां, आज फुल्ल टायर्ड, धग खूब आसा. वांटून घेवन खतखत आसतना तुमकां दाखयता. हां, फ्रेंड्स, आंबट खतखतो घातले. हितूंत खतखतचे पयलेच सुंगट घान घेवन तेजे वयल्यान तरकारी रतून घेतले. 2 मिनीट शिजोवन घेतले. आनी आतां हितूंत बरें खतखत्यात आसतना बरें शिजतले ते. मीठ आनी थोड्या वेळान मीठ घालता आनी आंबट रेडी. मीठ फस्टूच घालना फ्रेंड्स, लास्टाक घालूं जाय. तेजे आयोडीन मरता खंय, तशें म्हणून मीठ लास्टाक घालता. आनी हो व्हिडिओ हांगाच एंड करता. आनी तुम लायक करा, कमेंट करा आनी कोणाक तुमगेल फ्रेंड्साक शेअर करा. ओके, बाय बाय.